नमस्कार. आज आम्ही तुमका एक स्पेशल व्हिडिओ घेऊन येयल्ले आसा आणि तो म्हणजे इको फ्रेंडली चवथ जे डेकोरेशन आसा हे आमकां शेळवणा दिसून येयले गौरंग नायक हेज्या घराकडेन आणि गौरंग नायक फाटली 4 वर्सां जाल्ली आसा. तो वेगळे वेगळे तरेन डेकोरेशन करता आणि आयज हे स्पेशल आसा आणि वेगळे वेगळे भागांच्यान लोक तेंगेर डेकोरेशन पळोवपा खातीर येतात अशें त्याचे म्हणणे आसा. पूर्ण मुलगी आलेली पूरा आलेली फर्स्ट टाइम गेले फर्स्ट टाइम एवरी राटाले मातशें कस्टम जाल्ले मध्ये शिराजी बनलेला तुकली कशी त्याला मग काम गेला रे कम्प्लीट जाऊ बाबा पळयता ह्या वर्साक जे तुम्ही गणपती जो केल्लो आसा आनीक जी काल्पनीक जी तुम्ही हे दाखयला देखावो दाखयल्लो आसा कित्याक लागून दिसला तुम्ही वर्सान वर्स अशे पद्दतीन डेकोरेशन करप? सगळ्यान पयलीं म्हळ्यार सगळ्यांक हॅपी गणेश चतुर्थी. हो जो देखावो आसा तो कम्प्लीट इको फ्रेंडली. सो म्हाका अरावंड 4 वर्सां जाली हांव इको फ्रेंडली अशे देखावे करता एवरी इयर. सो हे फावटी हांवें कार्डबोर्ड पेपर वापरून आणि लाकूड बी वापरला स्क्रॅपवूड. सो हे वापरून हांवें हो देखावो केल्लो आणि हो देखावो एक अशें थीम येयल्लें म्हाजे तकलेन म्हणल्यार अंदू प्लॅन आसलो म्हाजो की जंगल घेवन कितें करतलो म्हणून. पूण मागीर चवथीच्या एक म्हयनो पयलीं हंपी वचोन येयल्लो. सो थंय थंयची लँडस्केप पळयली, थंयचे टेम्पल रुईन्स आसले ते बी पळयले आणि थंयच्यान म्हाका इन्स्पायर जालें की जंगलान आनी कशें मोडलेलें कशें देवूळ करचें म्हणून. थंयच्यान ही आयडिया म्हाजी डेवलप जाली. अशें आयकलां मी की वर्सान वर्स जी मुर्ती हाडटलो गणरायाची ती बायलां खातीर हाडटलो. ह्या वर्साक तुम्ही गणरायाची मुर्ती केली, कित्याक दिसलें? दिसलें म्हणल्यार अशें एवरी इयर आसलें म्हाज्या मनान केन्ना गणपती केन्ना करून नासलो आणि म्हाका बरी उमेद जातली गणपती एक वर्स करूंकूच जाय म्हणून. आणि हे वर्सा म्हाका ते हे जालें म्हळ्यार देखाव्या वांगडा म्हाका असो एक मातसो युनिकसो गणपती जो आसलो जेजो फेस त्याचो कसो त्या जंगल थीमांतलो न्हू. सो ताका लागून हांवें फॉलो करपाचें थारायलें. जे डेकोरेशन जेन्ना करता तेन्ना फॅमिलीचो हातभार कसो लागता? कारण येदे व्हड डेकोरेशन करप सादी गजाल आसना. फॅमिली कशी पद्दतीन तुका हेल्प करता? फॅमिलीचो म्हाका सामको फूल सपोर्ट आहा. मागीर म्हाजो पप्पा आजी धाकलो भाव सगळे आमी सगळ्यांचो फूल इन्वॉल्वमेंट आसता. आनी डेकोरेशन अशें प्लॅन करता म्हळ्यार तेंकाय अशें काम करपाक इजी पडटा पळय तशें चिंतता. पयलीं आमगे गोंयकार जे आसले इवन सावथाचे जे आसले ते खंय तरी नॉर्थान वयताले की डेकोरेशन करपाक. इवन आमी जर पळयत जाल्यार कोणागे देखावा केला हे खंय तरी उत्सुकता आसा आनी थंय लोक येताले. तुजी दाराक आनी तुजी गणराया कडेन कशे पद्दतीन लोक येतात हे देखावो पळोवपाक? लोक आतां जाली 4-5 वर्सां जाली. आतां लोक एवरी इयर लोक वाडत आसता आमगे. आतां अंदूय बीन काल भरपूर लोक येवन गेला 3 दिसां कडेन. आनी अशेंच हांव अशें लोकांकूय आतां तुमच्या चॅनला वयल्यान मागता की भरपूर लोकांनी हांगा येवचें आनी देखाव्याचें म्हाका हें मोटिवेशन दिवचें. आनी कितले दीस म्हणटा तूं? 9 दिसांचो. भाई तुम्ही गौरंग नायक गेल्या शेवण्या घराडेन येयल्ले आसा. हो देखावा पळयल्यानंतर तुका कितें दिसता? मन तृप्त जावपाचें असो देखावो आसा हो. कारण आमच्या कुडचड्या वयले जे यूथ आसा जो गौरंग नायक आसा तेजे एक उत्कृश्ट अशें जे तेणी देखावो जो आयज लोकां कडेन मुखार दवरला तो हांगा सगळ्याक तेजे घरा कडेन आयज पळोवपाक मेळटा. जशें तुमी पळयता आसतले प्राचीन काळाची देवळां कशी मोडिल्ली आनी थंय देवळाचो देवाचो वास जो आशिल्लो तो कसो आसतालो तो एक ह्या देखाव्याच्या माध्यमांतल्यान गौरंग नायक जो आमचो भाव आसा तेणे दाखोवपाचो प्रयत्न केला. आनी इवन तुमी गणपतीची मुर्ती जर पळयता जाल्यार ती तेणी स्वता क्राफ्ट केल्या, स्वता तेणी मुर्ती ती रचल्या. सो एक बरो उत्कृश्ट असो देखावो आनी तेजे कामाची जी पद्दत आसा जो कामाची डिटेलिंग आसा ते ताजे दिश्टी पडटा आनी
म्हणजे खरंच तो हांगा पावले नंतर एक मन तृप्त जाता. तुका दिसतं की तो खरंच जंगलान खंयतरी एक जंगलाचे खंयतरी जंगलाचें देवूळ खंयतरी पळयल्ल्या भशेन दिसता. आनी एक सॉलिड म्हणटा तशें हांव प्रत्येक आमच्या गांवचे कुडचड्या वयले स्पेशली लोकां कडेन मागता की तेणी येवन हांगा व्हिजीट करची, तेजी कला पळोवन घेवची आनी ताका तितलोच मोटिवेट करचो. कारण जे आमचे कुडचड्या वयले यूथ आसा अशे खुबश्या कामांनी आपले काम सादर करीत आसा. आनी तितून भितरलो हो गौरांग नायक जो भुरगो आसा आमचो, तेणी एक बरें उदाहरण लोकां कडेन दवरलां आनी स्वता सगळो देखावो धरून मूर्ती धरून बारीक सगळी गोश्टी एक इको फ्रेंडली चवथ तेणी हांगा लोकां मदीं दवरल्या. सो सगळे कडेन मागता की तेणी येवन हांगा मुद्दामून हो देखावो पळोवचो. धन्यवाद.